स्मार्ट सिटीचें काम आमी हातीन घेवंक नासले अशें समज, पूण जी आसा तशी आसली, बरी बुडटाली. आमीय बरे, तूंय दोपारभर उदकांच्यान बरो चलत चलत येतालो. सगळे कोणाची सिवरेज सारकी नासली, खंय कांयच नासलें. आमी म्हणजे स्मार्ट सिटीचेर क्रोड्स ऑफ रुपीज गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडल्यान हाडले. ओके, 60-40 रेशोचेर ते आमी पयशे घातले आनी ताज्या उपरांत स्मार्ट सिटीचें काम हातान घेतलें म्हणून लोकांक उलोवपाक मेळ्ळें म्हणटा. ओके, नाजाल्यार तें काम जें आसा हांवें त्या खातीर परत हालींच उलयलां हांव. ह्या पावसांत म्हणजे पावस पडटालो तेच्या पेक्षा एक्सेस पावस पडलो. पणजे खंय बुडली ती म्हाका सांगची. एक्सेप्ट थोडेशे म्हणजे हिंदू फार्मासी कडेन थंयसर थोडीशी जी आहा पळय न्ही, इतक्यात पावलभर उदीक दिसलें. अदरवायज मळ्यांत सुद्दां आमचें जें त्या ती सांगता म्हणजे पद्दतीन काम जाता ऑफकोर्स हांव परत सांगता, काम जाता आसतना लोकांक त्रास जाले हांव दिलगिरी व्यक्त करतां. बट आज म्हणजे काकुलो मोला फुडलो रस्तो वचून पळय, आज मळ्यांतलें पंपींग स्टेशन वचून पळय, आज सिवरेजींतलें प्युरिफिकेशन उदक कशें जाता पळय न्ही तें वचून पळय. ह्या पद्दतीची कामां जी आसा पळय न्ही ही स्मार्ट सिटींतल्याच वतीन जाल्ली आसा.